जुदेवांचो पूण आख्या संवसाराचो सोडवणदार म्हणून दाखयता. जेजू आयला तो न्हू फकत जुदेवां पासून पूण आख्या संवसारा पासून, सगळ्या मनशा कुळा पासून, सगळ्या सृश्टी पासून. आनी म्हणून लूक आपले शुभ वर्तमान कशें सुरू करता? लुकाची शुभ वर्तमान सुरू जाता ताची संसद दाखयता कोणा पासून? आदावा पासून. आदावा पासून सुरू म्हळ्यार सगळी रचना देवान रचली आदावा पासून, सगळी मनशां कुळ. आनी म्हणून लुकाचे शुभ वर्तमान आमकां खेरीत ही जाणीव करून दिता की जेजू संवसाराचो सोडवणदार. लुकाचे शुभ वर्तमान आदी करून आमकां आयकूंक मेळटा, वाचूंक मेळटा की जेजू आपल्या शिसांक मागणी करूंक शिकयता. आनी आयच्या शुभ वर्तमान देखून खेरीत भाशेन आमी आयकतले जेजू जेन्ना तांकां सांगता मागण्या वरवीं देवार तांचें जिवीत पातळून, देवार विस्वास दवरून आनी देवार विस्वास दवरून देवाच्या सोडवणीचें कार्य म्हळ्यार हे सर्गीच्या राज्याचो वावर फुडें व्हरूंक दाखयता. आनी म्हणून लूक मुखार पावलो आमकां दाखयता जेजू जेजुलेच्या म्हळ्यार मागणी करतना कितें जालें? ताका खुर्साचें मरण जें जावचें आसलें, जी वेदना येवची आसली, जे कश्ट मरण येवचे आसले ते मागणी करतना मागण्यान म्हळ्यार इतलो तणाव, तितलो ताचेर ते प्रेशर घटक आसले आसतले. लोक आमकां म्हणटा ताचे रक्ताचो घाम पडटालो ना. म्हणून जेन्ना मनीस ट्रॅक्चरान आसता आमच्यो स्नायू, आमच्यो ज्यो नसो आसा त्यो तुटूंक शकता. आनी हे दाखयता जेजू ते नाका तरी आसतना बापाची खुशी करूंक वयता तो आमच्या मोगाक वचता. म्हणून लुकाचे शुभ वर्तमान कितें ते दाखयता देव तितलो दोयार काकुळसा मोगार तो पातक्याक पासत रावता, पातक्याक भोगसोने दिवंक रावता, पातक्याक आपलो मोग उक्तो करूंक रावता. आनी म्हणून आनी एक लोकांक बरयलां आनी एक पुस्तक ते खंयचें? धर्मदूतांचो इतिहास, एक्ट्स ऑफ द अपोस्टल्स, धर्मदूतांचो इतिहास हे मागीर लुकान बरयला. आनी म्हणून लूक न्हू फकत जेजूचें जिवीत आमच्या मुखार दवरता पूण पयली पवित्र सभा जेजू मेल्या उपरांत तो पुनर्जीवन जाल्या उपरांत कशें बरें मारिये सांगता धर्मदूत आनी हेर जेजूचे पाटलांकार शिस मागण्यान आसले. तांणी मागणी करून तयारी केली. आनी म्हणून जेन्ना आमी मागणी करता आनी मागण्या वरवीं आमचें जिवीत देवाक आमी भेटयता लोक आमकां सांगता देव आमकां आपल्या कृपेन आनी आशिर्वादान करता, पवित्र आत्म्यान करता. आनी म्हणून बघा आयज जेन्ना आमी ताची परब करता आपल्या बरोबर वरवीं आपल्या जिविता वरवीं लोक आपयता. तो भागवत पावलो सांगता ताच्या कार्यात सहभागी आसून ताका आदार दिलो, ताणें आंगवले देवाचो मोग. आनी म्हणून तो मोग आमकां उक्तो करता की आमी देखून ते वाचून आमी अणभवू देवाचो मोग. तर आयज जेन्ना म्हाका वावणे दिसात आमी वांटो घेता मागुया भागवत तुका लागीं ताची विनवणी वरवीं आमकांय तो जेजूचो मोगाचो भोगसण्याचो काकुळतेचो अनुभव आमकां फावो जावं. तर ह्या दिसाक वांटो घेतना आमी ह्या दिना पासत मागुया. सगळे उबे रावया. सगळ्या आमच्या प्रार्थनांचे दोन धरून आमी म्हणूया आनी तुका शासनाच्या जिवितांत पावो. सोम्या काकुळकर, प्रेसा काकुळकर, सोम्या काकुळकर, महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शाश्वताच्या श्रेष्ठ संसारी सगळ्यांच्या सोडवेदात बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका नमस्कार तुज्या वैभव आसत आमी तुका वापरता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बाबाच्या देवाचो सोम्या देवा देवाचे श्रेय तू सगळ्यांचे पाप काडटा. आमची काकूळ कर तू बाबाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे कित्याक रत्नास्थानांतली देवा बाबाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं व्हडले, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमीन. प्रार्थना. देवा आमच्या बापा अपूर्वाय तूं दुर्बळांचो मोग करताय म्हणून उतराण आनी बरोवपाक प्रकट करूंक
भागवत लोकांक तुवें पोचलय. ही बरी खबर घेवन आमी सगळीं तुजी दुर्बळ भुरगीं तुज्या नांवाची वडवीक गायता. एका मनान आनी एका काळजान जिवन तुज्या मोगाची बरी खबर आमचे भोंवतणीच्या मनशाक कळीत करून आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकूणाचे येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमीन. भगवान पावलो तिमोथाक बरयले दुसरे चिटी वेले वाचन. एकलोच लोक म्हणजे सरशी आसा प्रितीच्या या संसाराचे आशेक लागून देमास म्हाका सोडून तेसाळणेक गेलो. क्रेसेस गालिशियेक गेला आनी ती दाल्मेशियेक एकलोच लोक म्हणजे सरशी आसा. मार्कूक म्हणजे बराबर घेवन ये कित्याक तो म्हज्या वावराक भव आदाराचो तिकी सुकाक हांवें एफेसांत धाडला. त्रेयसाक कार्पुसा कडेन पांगरूचे दवरून आयला. ती येता आसतना हांव तशींच पुस्तकां मुद्दम करून चंद्रपत्रां आल्डेस्ट्रोक कासारान म्हाका खूब वायट केला. ताच्या कर्तुका प्रमाणे देव ताका कार्य करतलो. तुवें ताची वाट सोड कित्याक आमचे शिकवणेचेर तो एकदमच आड गेला. म्हजो पयलो प्रतिवाद जालो तेन्ना कोणेच म्हाका तेंको दिलो ना पूण सगळ्यांनी म्हाका सांडलो. हे ताका बुजोनच हांव पूण म्हजे उद्देशी शुभ वर्तमानाची पूर्ण परगटणी जावचे खातीर आनी सगळ्या विदेशांनी ती आयकुनचे खातीर सोम्यान म्हाका आदार आनी घटाय दिली आनी शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका निवारलो. देवाचे उतर आमचो बाब तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी महिमा मनशाक गाजयतात. तुजे भक्त सर्वेस्परा तुजी महिमा मनशाक गाजयतात. तुवें रचले ते सगळे तुका दिवस सर्वेस्परा. तुझे भक्त तुवें वंदन करू तुझे राजवटीची महिना गाजू आनी तुजी पदवी परगट करू. आमचो बाब तुझे भक्त सर्वेस्परा तुजी महिमा मनशाक गाजयता. असे सगळ्या मनशाक तुजी वर्ती कर्तृत्वा आनी तुजे राजवटीचे लकलकीत महिमा कळीत जावं. तुझे राज म्हणल्यार सासणाचे राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राज पदवी करता. आमचो बाब तुझे भक्त सर्वेस्परा तुजी महिमा मनशाक गाजयता. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रामाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो लक्ष कर्म्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पर सदां लागींच आसा. आमचो बाब तुझे भक्त सर्वेस्परा तुजी महिमा मनशाक गाजयता. उद्गार हांवें तुमकां वेंचून काडल्यात तुमी वचून तकतात तसली फळां दिवच्या हांवें तुमकां नेमल्यात. जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा जय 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 जय. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं. तुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. सोम्यान आनी 72 जाणांक नेमले आनी आपूण वयचो आसलो त्या नगरान आनी ते स्वतेर दोगांक आपणा फुडें धाडले आनी ताणें तांकां म्हणलें पीक धरपूर वावगाडी थोडे ह्या पासून पिकाच्या दोन्या लागीं आपले लोणे मोडणे वावगाडी तांदूळ मागात वचात पूण लागग्यांमध्ये मेंढरे कशे तुमकां धाडटा.
म्हणचोच रायल्यात भोगशे भोगोती वानो करू नाका आनी वाटेर कोणाकूच हाडकी नाका खंयच्याय घरांत तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसो अशें पयलेच म्हणा शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसलो जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली नातर तुमचेशी परत येतली एकाच घरात रावन तांगेर आसा ते खायात आनी पियात तर वावराड्याक आपलो हुशार उरपालो घराघरी भोंवू नाका आनी खंयच्याय नगरांत भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार देत जाल्यार तुमकां वाडटात ते खायात थंय आसतील त्या वायट घरांत बरी करात आनी देवाचें राज तुमकां लागीं पावलां अशें सांगात जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वखाणी तुका क्रिस्त घर सोडून गेल्ल्या तुज्या भुरग्यांक सोडून तांकां तुज्या कोपांत परतून हाडून तुज्या पुताक तुवें दाखयलें ताचें मरण आनी पुनर्जीवन आमी तुका आतां उलयता पातक करून तुजें घर सोडून वयता तेन्ना बेगीच तुजे बेगेन परतून यो आनी असो तुज्या काळजाचो उतरावरतो संतोष दिवं भाग्यवंत लोकांचे विनवणी तुजी कृपा आमकां मागता तुझ्याच पुता जेजूचे नावी आमीन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां वाडोवया आमी ती सर्वेस्परांताय बात सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पराक पवित्र बापा सर्वपवित्र आनी सासणाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वदा आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो नितीचो नेमच्या फायद्याचो तुज्या पवित्र सभा तुजी पवित्र सभा तुजी पवित्रतायेची गुणां जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गेची शिकवण सगळ्या मनशाक परगट करच्या तुवें ती धर्मदूतांचे बुन्यादी थीर आनी घट बांदून दवरलाय देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुमचे कीर्तन करता आनी सर्गेच्या दरबारा सांगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सय सय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय उत्सर्गीत तुका सय सय बाबा रोज तू पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोय तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून येयलेली पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोन्या जेजू क्रिस्ताची खूब आनी आपले सुशेक कश्ट मरण सोसून पळयशाली ताणें उलो तुका दिनवासून तो घडलो तो आपल्या आशिसांत दिलो आनी हो तुमी समज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासो सांबाळ करूची तेच बरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली कणांती माचलो ती आपल्या आशिसांत दिली आनी म्हणलें तुम्ही समज घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासणी कराचे पातकांचे बक्षण्याच्या तुमचे पासून आनी सगळेच मनशा पासून ते वारवतले हे म्हज्या उलासा बाबा
करूया. तुझ्या कुसाने पुनर्चडपणावरवी तुवें आमकां सोडयलें सौम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. पापाच्या तुझ्या मनाचो आनी पुनर्चडपणाचो अनुभव उदास करता आनी हो जिविताचो उगड सोडूची कास तुका समर्पिता. तुजे उपकार येवंक ही सेवा करून आसता आनी जेजूची कूड आनी रगत श्रोताल्या वासून आसता पवित्र आत्म्याक एकठांय कर म्हणून आमी मागता. सगळीस्परा एक तुमचे विस्तार वेळे तुझे पवित्र सुबेस उदास कर आनी रियो आमचे बागीन बापा डेरीक आमचे दोळे बापा आनी सगळी आमी वर्गा बरोबर दिता प्रेती मुखार वाडोवन तुझ्या जीवनपणाचो बरोबरचो घर मेळ्ळ्या ती आमच्या बरोबऱ्यांची कापूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टपरीत मेळ्ळ्या सुमेस्तां तुजे परसोडी तुमकां मळपण फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. तांकां बरे देवाची मैसांगाती भाग्यवन जुजेकीन सोपती भाग्यवन धर्मदूता भाग्यवन फ्रांसिस भाग्यवन लोक आनी सगळं काळी घडल्या त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासणाच्या सुखाक आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्तान तुज्या भक्ता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू जाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्ववेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. आमच्या सुंदराच्या आत्म्यान ताणे शिकलेले प्रार्थना बाबा आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपट्टो प्रसाद आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टांक बक्षिता तशें आमची पातकां मोगोस आनी आमकां तारणे फुडें देव नाका पूण वायटांतल्या आमकां निवार. सोबेस्पराचो वायटांतल्या आमकां निवार. दया करून या जिवितांत समस्कांनी शांती आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे आमी भरवशेन प्रयत्न तर आमकां तुजे उदार काकून सत्ताकांतली सुरय आनी स्वर्गांतली वाटोय. कित्याक राजकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. स्वामी जेजू क्रिस्ताक तुज्या धर्मदूतांमध्ये तुमकां शांती दवरता आमची शांती तुमकां दिता. आमच्या भक्तांचे तुजे पवित्र सभेच्या भावांचे दिश्टकार आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी दुस्तिकाय करताना सभा तुजो जियेताय राजो चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. देसी देवाची शरीर संसाराचे पाप काढतात. शरीराच्या जीवनापर्यंत सगळे आम्ही सुभागी सौम्यात वेन मौज भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
दिसांनी आमच्या कुटुंबात भेट दिला श्रीवर्धनाची भेट दिली जाल्यार ती आपल्या आपल्या भेटीवरवी आमचे जीव उठे करता आणि त्याचा आशीर्वाद घेत आपल्याला त्या दिसाच्या बलिदानात आणि तेच फाट्या आमच्या जिवितात खरें तिका लागल्या आणि निरंतरी तिका उदरलेल्या तिचो सांगार जोडून घेवन त्या दिसाच्या मागण्यावरती खरें हेच विश्वास दवरून की ती आमकां केन्नाच सांगची ना पूण आपल्या पुता लागीं निरंतरी आमची कसरत विनंती करतली आनी तेच भाशेन दिले देवाचो मोग आनी सांगाता बरो तो अनुभव आमकां ती निरंतरी आपलो आदार दितली हेच मनात दवरून त्या दिसाक तिका जेजू तिच्या देवा पासून आर्गां दिवया आनी तिचे वरवीं आमच्या कुटुंबांनी खरें आमच्या सगळ्या भाव भयणींनी आनी आमच्या संवसाराक देवाचो आशिर्वाद मागुया. प्रार्थना. सोर्ग पिता आमच्या बाबा तुझ्या भागात वयजा दुखाच्या परबे दिसा जेजूची पूर्ण मिरवत आमी घेतल्या जावं ती आमकां पुरी आत्म्याचे पिळयेक अमर जिविताचे लोक ह्याच खाना पिळणा वरवीं जीवन जेजू गवाय देवचे पवित्र आत्म्यान भरलेले जावं आमचे क्रिस्ती सोने हे आमी मागता तुझ्याच पुता जेजूचे नावी सगळे तुमचे सगळे आसूं सोर्ग पिता पूत आनी पवित्र तुमचे आशीर्वाद घालो वचून ह्या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतेन तुमकां धाडटा देवाचे बळगत उदास करता Lisa